बारीक गोंयकारांचेर उपासमारीचो वेळ हाडला जाल्यार पैसो करपाक आयिल्ल्या दिल्लीवाल्यांक गोंयांत तुपाचे खावयतात। उत्तर गोंयांत केला ते दक्षिणेत करपाक दिवचे नात। खास करून काब दे राम दोंगर कातरून केल्ली कन्स्ट्रक्शनां आडावन दाखय ना जाल्यार लोकांक घेवन रस्त्यार देंवतलो। केपेच्या एल्टन डिकॉस्टान पर्यावरण मंत्री आलेक्स सिक्वेराक शिटकावणी दिल्या। आज आमी आसात ते काब दे रामा बिचार आसात आनी काब दे रामा बिचाचेर तुमी आज पळयले कडेन आसा की जे इलिगल कन्स्ट्रक्शन जे आसा त्या बिचाचेर खूब जाले कडेन आसात आनी ती सुद्दां CRZ वायलेशना भितर जाले कडेन आसात। आनी हेचे खातीर आज MLAन सांगले कडेन आसा जो केपेचो MLA आसा एल्टन डिकॉस्टा यांनी सांगले कडेन आसा की हे दिल्लीवाल्यांनी हो जो बीच आसा हो आतां काबार करपाक लागले कडेन आसात आनीक आपणे कितल्योश्यो कंप्लेन ज्यो आसात ह्यो केले कडेन आसात CRZ कडेन, पूण CRZ एक सुद्दां हांगा येवन विजीट दिल ना। हे कित्याक येयनात म्हूण ते आपल्याक खबर ना म्हणटो आनी त्याच बरोबर हे जर खंय तरी थांबना जाल्यार लास्ट आपल्या लोकांक रस्त्यार हाडचे पडटले हो तेणी आपल्याक हाडपाचो प्रयत्न करचे न्हय। आनी एक वटेन तेणी सरकाराक एक धमकी दिले कडेन आसा की तुमी जर हेजेर एक्शन घेतना जाल्यार मुखाल्ली कितें आसा तें जातलें तेका जबाबदार तुमी आसता म्हणून। हांगा CRZ जे ऑथॉरिटी आसा ही केन्नाय असली कामां येयना कित्याक तांकां वयल्यान खंय तरी प्रेशर येता, पूण एकट्यान जर खूब बांदली आनी तितून जर जाळ दवरली जाल्यार ती मोडपाक ते रोखडे येतात। पूण ही व्हडली जे कन्स्ट्रक्शन हेका ते केन्ना येना। आज काब दे रामा बिचाचेर तुमी जर पळयले आख्खो डोंगर आसा तो काबार केले कडेन आसा, आख्ख्या डोंगराचेर तेणी हट्स घातले कडेन आसात, पक्का कन्स्ट्रक्शन केले कडेन आसात। आनी हेजे खातीर सद्याक दिल्लीवाले हे फॉर्मा आसात तेणी नॉर्थ काबार केला तर साउथ काबार करपा येयले कडेन आसा। हेजेर बेगीच्या बेगीन उपाय काडचो म्हूण स्थानीक लोकय मागतात आनी MLA मागतात। सरकार वो दिल्ली वाल्यांगेलो जालो आहा आनी जशें नॉर्थ गोवा काबार केला हे सगल्यांनी हांव म्हणा की आमी सगळे इंडिया एक आख्यो इज अ नेशन आमी सगळे भाव, बट हेंच जावपा जायना की भाव म्हूण फायदो घेवपा जायना, भावपणा फायदो घेवपा जायना आनी हो फायदो घेवन आमगे गोंयकारांक नीज जे स्वार्थी आमगेले गोंयकार नीज गोंयकार आहाय तेंचो फायदो घेवपा जायना। तूं काब दे राम तरी गेलो देर आर ऑलमोस्ट 4 प्लेसीस 4 जागे आहाय की तेमी टोटल डिस्ट्रक्शन केलो आहा, आख्खें डिस्ट्रक्शन नो डेव्हलपमेंट झोन काबार केला। आनी तुवें हे करोस पयलीं तुवें मुको प्रश्न घायलो आमी थिंगा वचोन इन्स्पेक्शन केल्लें। हांवें तेन्ना जे मेंबर सेक्रेटरी आहले CRZचे तांकांय सांगिल्लें सरकाराकूय असेंब्ली कांय काडलें म्हाका आज पासून कांय जायना। हांव म्हणटा जे कायदे होत गोंयकारांकूच बारीक गोंयकारांक कायदे लागता। हातूंत नॉर्थ गोवा ऑलमोस्ट सगळे CRZन डेमोलिश केला, बर्गर लोकांक जेयताले हाताले जे पोट लिव्हिंग आहलो ते तुमी काबार केला आनी हे हिंगा लिव्हिंगा येना हे आपणागेले फायदो कोताय गोंयचे नॅचरल ब्युटी काबार करून हे आपणागे पयस कोताय। उत्तर गोंय दर्यादेगेर कितें चल्ला ताचो पाडो वाचल्या उपरांत दिल्लीवाल्यांची वक्रदृष्टी आता दक्षिणेकडेन कशी वळ्या ते सांगतना ताणें पर्यावरण मंत्र्याकय शेरमाव दिला। आयकात। अनेक फावटी सरकाराक चेतावणी दिता आनी चड कोण एनवायरमेंट मिनिस्टराकूय सांगता मिनिस्टर बाब हें जे आमगे काब दे राम चल्लां तूं ताबडतोब तेजें एक्शन घे। हांव तुका नांव म्हाका नांव सांगपाक ना कित्याक नांव सांगलेलो फुडार हांव पिन पॉयंट करता, बट जे काब दे राम जे खोला बीच आमगेली थिंगा आहा आनी इवन आतां आयकले त्या प्रमाणे खोला बीचूय भरपूर नॉर्थ इंडियनान गेलो आहाय म्हूण आनी आमगे थोडे जाण मनीसूय फेदूर आहाय। खोला पंचायत जे एरिया इंगपा भाटा जे नॉर्थ गोवा आमगेले थोडे थिंगाचे लोकूय फेदूर आहाय। सो हांव सांगता सरकाराक एज अ MLA ऑफ केपें कॉन्स्टिट्युएन्सी आनी जेन्ना म्हगे मतदारसंघाक वता हांव हें खपोवन घेवपा ना। जे वस्तू इलिगल आहाय त्यो इलिगल, समज जर इलिगल चलता आनी हॉटेल जे बांदलें ती इलिगल आहाय आनी नो डेव्हलपमेंट झोनाचे स्लोपार आहे नॅचरल ब्युटी कार्ड केल्या झाड कात केल्या रॉक फोडे हे काब दे राम थिंगा तुमी ताबडतोब एक्शन घेवपाचें आनी बंद उडोवपाचें नाल्यार तुमी गोंयकारांकूय चलोवपाक पोट करपाक दिनाय आनी हिंगा आहा ते डेल्लीवाल्यांक तुमी पोट करपाक दिताय, पोट भरपा न्हू पयस करपाक दिताय। गोंयकार पोट कोताय ते तुमी बंद कोताय आनी हे डेल्लीवाले हिंगेन पयस कोताय तांकां तुमी सपोर्ट कोताय। सरकाराक हांव अनेक फावट सांगता हें व्हडलें दुसरें भुतानी जावपा नाका। I will come out against with all my people and I will stop that before I do something. You will take action and stop all these illegal activities. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत आनी सानिका नागवेकार।